अवकाळी पावसाक लागून मांद्रे वाठारांतल्या शेतकारांचे नुकसान। पावसान सगळीकडेन हुंवाराची परिस्थिती निर्माण जाल्ल्यान सुमार 30-35 शेतांनी उदक भरून 8 ते 10 दीस उरले, जाका लागून सगळें पीक कुसलें आणि शेतकारांक बरेच नुकसान जालें। हाजान पयलीं अशें केन्नाच जावं ना। पयल्याच खेपेक इतकी शेतांची हानी जाल्या अशें म्हणत पंचायत तशें सरकारा वतीन मदत मेळची म्हण ह्या शेतकारांनी उलो मारला। सतत पावस पडल्या कारणान जवळ जवळ 8-15 दीस शेतान पाणी उरलां आणि ते कुसला, म्हणजे जो रोव येयलो पळय लागून तो पाणयाच्या पोंदा उरलो आनी तेका लागून कुसला। आतां हें दिसता सगळें पडींग आहा तें। ओके, कितल्या जाणांच्या शेती अंदाज? जवळ जवळ हे सायडीन जातली 25 जाण ते पुढे आहा ते म्हणजे तुकड्या तुकड्यांनी थंय आहा, जे उंचवटे आहा थंय सारकें लागून इल्लो। आमचे मागणे काय भरपाय करून दिवपाची ना तुम्ही? ओके, जायते आमच्या शेतकरी भावांक नुकसान जाल्लेलें आसा, पण खंयच्याच सरपंचान आमच्या ह्या शेतान व्हिजीट करूंक ना। आमची एक मागणी आसा आमच्या सरपंचा कडेन, आतां तुमी आमच्या शेतान येयल्यात तशेंच आमच्या शेतकरी भावांक मदत तेंच्यांनी करून दिवची। आमी शेत ज्या मेरेन करता सादारण 35 वर्सां तरी इतलो पावस केन्नाच कंटिन्युअसली पडूंक नासलो आनी अशी शेताची हानी केन्नाच जावंक ना। ही फर्स्ट टायम फाटल्या एक 30-35 वर्सां पयलीं तेच्या पयलीं पासून सुद्दां इतली हानी केन्नाच जावंक ना, फर्स्ट टायम। आनी हो सगळ्यांक फटको बसलेलो आसा। सादारण 40 शेतकरी आहात, तेंचे अर्धे अदीक शेत एक कुसोन गेलां। फक्त पयलीं ह्या वर्सा बरे पैकी लागून येयल्ले ते शेतकरी खोशी आसलो, पूण आतां कितें जालां पावसाक लागून सगळें कुसोन गेलां। सगळें पाणी भरलां आनी सगळें शेत सगळें पिशेर आयज खंय तर तांकां तेंची जी आयज तेंच्यांनी मेहनत घेतली आसा, आयज जितले तेंच्यांनी कितें खर्च करून हे आतां शेत उबें केलां त्या बद्दल तांकां कितें तरी मोबदलो मेळपाक जाय तांकां। आयज हांव मागणी करता आमच्या पंचायतीक, म्हणजे आमच्या सरपंचाक, की तेंच्यांनी खंय तरी तांकां सपोर्ट करपाचो, हेल्प करपाचें आमच्या पंचायतीच्या मार्फत। आनी ते जायते म्हाका दिसता जवळ जवळ 30-40 शेतकऱ्यांक असो मोठ्या संख्येन तांकां फटको बसलेलो आसा। आमी म्हणटात तशें शेतकरी हो एक गरजेचो आहा। शेतकरी जर आमचे शेतकरी ना जाल्यार फुडें आमचे फुडले जे जेवणा खाणाचे खुबश्यो गोश्टी डिफिकल्ट आसा। आयज जे शेतकरी आपले मरमर राबतात हांगासर, आनी आयज हे हांगा तुमी पळोवपाक गेल्यार उदक कशें हांगा साठलां तें, आनी अशें पयलीं अशें जायनासलें। आनी आयज तेंचो इतलो लुकसाण पळोवन खरोच वायट दिसता, कारण तेंच्यांनी फाटली गेली 2 म्हयने तांकां जे हांगा परिश्रम करचे पडटात शेतांत, कित्याक एक कितें तरी मेळचें म्हणून, की स्वताक एक तेंचे कितें तरी एक रोजी रोटी कशी ती दितात। आनी आयज मुख्यमंत्र्यांनी आमच्या असेंब्लीन म्हणलेलें की जे कितें फ्लडींग जाल्यार तांकां एक अनुदान दितलें म्हणून, आनी तें बी चुकून दिलें म्हणून। सो आमी ह्या संदर्भात देव आमचो करते अशी फोन केल्लो हांवें तांकां की अशें एक इन्सिडंट जाला म्हणून। सो हांवें ताणें म्हाज्या एक पंचायतीच्या हांवें स्टाफाकूय धाडला थंयसर, जी फॉर्मां तो म्हाका उपलब्ध करून दवरता म्हणून सांगलां। प्रत्येक जे शेतकऱ्यांक जी फॉर्मां फिलअप करून ज्या शेतकऱ्यांची जी कितें शेतां आहात पळय ती सगळ्यांची फॉर्मां फिलअप करून तांकां एक सबमीट करपाचें काम ही पंचायतीन घेतलेलें आसा। तशेंच हांव मांद्रेन पूर्ण जे कितें कोण शेतकरी आसा तेंचे कोणाचे शेतां पिड्ड्यार जाल्लेलीं आहात तेंच्यांनी अवश्य आमच्या पंचायतीक येवन सांगचें, और कन्सर्न वॉर्ड मेंबर आसा तांकां सांगचें आमी फॉर्मां फाल्यांच्यान 2 दिसान फॉर्मां येता म्हणून सांगल्याचें। ती फॉर्मां येयल्या बरोबर आमी ताबडतोब भरून ती फॉर्मां आमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान दितली। सो हांव तशेंच सीएमाक परतून एकदां सांगूंक सोदता की हे जे कामां आसात पळय जाता तितले बेगीन करची,